तुका आतां फोंड्यार तुका कांयच कळना कशें कितें तें करूंक जाय इवेंट ऑर्गनायज पयले फावट केलाय काय तेज्या पयली तुवें केलाय हे आमी ह्या जाग्यार केन्नाच करना ह्या जाग्यार केन्नाच करना तशें तुमचें देवस्थान बी आसता थंयसर तुमी कितें करता इवेंट सर व्हडलो कसो मागीर तुमी कितें करता देवूळ बंद करतात कळ्ळें उक्तें दवरतात तें आनीक तुका इवेंट खंयसर मेळ्ळो दुसरे कडेन थंयसर देवाची मुर्ती आसा थंयसर ते कितें कागदान बंद करतात ना कितें हे लॉक करून दवरपाक जाय आशिल्लें तेंच करता लॉक कित्याक ते बंद करतात तुमी थंयसर आनीक कोणाची मुर्ती आसली तर मस्जिद आसली तुमी ती बंद करपाची ना ते हेजे साठी न्ही मस्जिद आनी हिंदू हेजे साठी तशेंच जालें न्हू मरे ते तो प्रश्न थंय येता हेजे साठी न्ही आमी कितें बरें करून दवरपाक तो हिस्टॉरिकल म्हणून आमी हे केल्ले आतां आसा पळय ते बरें करून आसा पयलीं आसले ते बरें करून न्हू ते धापाचें कितें कारण आसलें तेंच म्हणलें न्ही इवेंट एक आसलो ना इवेंटाच्या निमित्त दोन दिसांनी करता इवेंट चालू आसलो म्हणून धापले गेले तेका धापलां पळय ते राहुल बोल्ट मारून धापलां बेश्टे हालाय ते तुवें खेळ मारूंक मणीस उक्तो बरो दिसना आनी देव धापलेलो बरो दिसना हे लक्षांत घ्या आनी ते मॅनेजमेंटाक कळ जय श्री राम जय श्री राम महादेवाचो रुद्र अवतार पळोवंक जाय तुका हांगा जाल्यार हय म्हण तुका महादेवाचो रुद्र अवतार दाखय बारीक गजाल न्हू ब्रह्मांडा मिडिया कडे उलय मरे तू मोबायल कोणाक धाडटाय तू काढून तेणें विचारलें म्हणून न्हू अरे पळय मिडिया फुडल्यान तूं कितें हांगासर हे करता उलयता म्हणून विचारतालो आयज आमी हांगासर येयला कारण आमकां इन गोवाचेर एक न्यूज येयलो उलयता हे करून दी म्हणून फोन लावन दी म्हणून स्पिकरा घालून उलयता आमी म्हाका सांग आयज आमी एक व्हिडियो व्हायरल जाल्लो ओके चॅनलचे त्या व्हिडियोच्या माध्यमातल्यान नेमके कितें जाल्ले इशू कितें हांगासर जाल्लो म्हाका सुमार दिसता 5:30 हांवें इंस्टाग्राम ओपन केलो इन गोवाचेर म्हाका थंयसर हे दिसले कितें सांग एक तो रील दिसलो की बाबा महादेवाचे हांगासर घुमटी आहा पळय आमची आग्वाद फोर्टार जेलीच्या सायडीक ती कोणें तरी प्लायवूड मारून कवर अप केल्लेली आहा सो त्या खातीर हांव डायरेक्ट हांगासर येयलो न्यूज पयलो आनी दुसरो सोमतोच उठलो आनी हांगा येयलो हांकां विचारपाक बाबा तुमचें कारण कितें आसलें जाल्यार तेजेर ते म्हाका कारण कितें सांगता की हांगासर तेंचे इवेंट्स जाता ह्या प्रेमाचो जावपी एरिया आहा पळय तितून तेंचे इवेंट्स जाता आनी ते इवेंट्साक खंय हांगासर लोक येतात सो त्या खातीर तेंच्यांनी कचरो थंयसर कोण उडोवचो ना म्हणून बंद केल्ले आतां एक सादारण गजाल आहा कचरो उडोवपा खातीर बंद केल्लें म्हणटा पळय तर कोण तरी मनीस आहा जे देवाच्या जाग्यार वचून कचरो उडयतलो आनी हांगासर म्हणटात न्हू एक स्टँडर्ड आहा एलीट लोक येतात आनी एलीट लोक येताले असली फालतू कामां कोण करचे ना देवाच्या जगडे वचून कचरो उडयलो आनी जेन्ना तुमी ते बंद करता पळय तेन्ना बाबडे कस्टम जे टुरिस्ट येतात तेंची चुकी आसची ना तेंकां तें समजतले बेश्टी भिंत आहा म्हणून ते थंय वयतले आनी आपूण चिकन कितें खाल्लें प्लेट बी ते थंयसर दवरतले हांव येयलो पळय तेन्ना हांगासर सगळे सारके हे आसले ओपन आसले सो तेंकां कोणें तरी फोन करून सांगला आसलें की बाबा तुमचो इन गोवाचेर न्यूज येयला सो तुमी हे काडान जाता इतले बेगीन सो तेंच्यांनी ते बेगीन बेगीन काडले आनी हांगासर तुमी पयशांनी जाल्यार हे पडलेले आहा शिमिटाचे कुडके कपचे हे कपचे हांगासर पळय शिमिटाचे सारके पडलेले आहात तसले काडला ते म्हणजे घुमटी फोडली गेली घुमटी फोडली म्हणू शकता न्हू आमी फोडले म्हणू शकता ती फोडूंक ना म्हणजे कितें जाणा तूं हेची आनी मेन म्हणटा ते हे शिवाचे शिवा एक्चुली स्थापित केलो आहा लिंग स्थापित आसा वयल्यान नंदीची मुर्ती आसा आनी हेंच्यांनी हे कशें बंद करचें म्हाका कांयच कळना आनी आमच्या काणून अशें घडटा म्हणून हे कांयच कळना आनी आमचे हिंदूचेच अशें हांकां कित्याक हे करतात हे एटॅक
आणि तिथून किरा लेना याचेर म्हणता वाईट दिसता एक घाट हा पण जे आमचे देवाचे सगळे घाट एका सायंटिफिकली सुद्धा प्रूव्ह केलेले हा की बाबा हे हिलिंग इफेक्ट्स हा म्हणून कॅन्सरच्या खातीर बिन खूप हिलिंग इफेक्ट्स व्हायब्रेशन्स जे येतात हातूंतल्या घाटीतल्या ते फ्रिक्वेन्सीचेर हा सो ही घाट सुद्धा त्यांच्यानी काढून हांगा दवरलेली तशेंच हांगासर हांवें दोन तीन घाट काढून दवरलेल्या ही घाट काढून दवरलेली आणि त्यांच्यानी हे कवर अप केलेले फूल जस्ट बिकॉज त्यांचं कितें तरी व्हडल्या लोकांचो इव्हेंट आहा म्हणून आता व्हडल्या लोकांक हे लोक येतात आणि तेंका व्हडले यांचो पयसो व्हडलो आसूं धंदो करून मात हांगासर तांचे देवा कडेन फकाणां करपाची ना तांडव करपी देव तेका तेंच्यानी हांगासर हे करून दवरला मात तेंका कळूंक ना बाबा देव आहा संवसारान म्हणून त्याच खातीर आमी हांगा पावलान आनी ही आतां स्थापित जाल्या पळय हांगासर तारीख सुद्दां आसा 1624 आनी तेंच्यानी हे कशी बंद केल्या म्हाका कांयच कळना आनी तेंचे तकलेन कशे विचार आयले देव अशें बंद करपाक सांग आनी कोण आनी ते आतां म्हणटा पळय कितें म्हणटा तो हांगासर कचरो जावंक फावना हातून कोण कचरो उडयतलो कोणूच सेन्सिबल मनीस जेन्ना देव दिसता पळय फुडल्यान खुरीस दिसो देवाचे कितें दिसो कोण येवन थंयसर कचरो उडोवचो ना भलके हांगासल्यान बंद केले काय कोण येतलो आनी हांव म्हणटा अरे बाबा हांव कांय ना दिसता म्हणटा प्लेट खातलो चिकनाची नुस्त्याची हांगासर दवरतलो आनी वयतलो आनी जर तांकां कितें करपाकूच जाय आसले बरें जाल्यार हांगासल्यान तेंच्यांनी फेन्सींग घालूं येताली म्हणजे एक हेजे रॉडाची जावं कितें स्क्वेअर ट्युबाची फेन्सींग करून हांगासर तेंच्यांनी एक गेट दिवं शकताले बारीकशी आनी मागीर गेट बंद थंय तुमी सो दॅट हांगासर कोण येवचो ना आनी हांगासर कांय जावचें ना विटंपणां तशेंच त्या भुरग्यान सांगला त्या प्रमाणे हांगासर सारखी लेफ्टाक देवाच्या घुमट्याच्या तेंचे ते कितें ते लायव्ह हे ते हे घालता कितें सांग किचन घालता थंयसर कुकींग चालू आसता आनी थंयसर ते मास रांदता कितें रांदता ते आमकां खबर ना त्यो गजाली सुद्दां हांगासर देवाच्या फुडल्यान जाता खबरदारी घेवपाचें काम आसता जे मॅनेजमेंट आहा पळय तेंचे जे घुमटी जाता थंय चिकन सगळे रांदप जाता हांगासर तेंचे लायव्ह कावंटर आसता कुकींग कावंटर सो हांव म्हणटा की मॅनेजमेंटाची जबाबदारी आसता बाबा देवाचे जागो आहा तुमी भले येदो व्हडलो प्रॉपर्टी घेतला प्रिमायसीस चलोवपाक मात तुमकांय खबर आसा तुमचे कितें तरी एथिक्स आसूंक जाय आं आनी तुमकां कितें तरी इंटेग्रिटी आसूंक जाय मात तरी हांगा तुमच्या तुमी येदे व्हडले मॅनेजमेंटान बसला हांगा बाबा देवाचो जागो आहा जाल्यार थंयसर असले चलोवंक दिवया नाका म्हणून आमी आतां फक्त एकूच गजाल सांगूं सोदता आमी आमच्या देवा कडेन कसलीच फकाणां कोणाचीच सोसून घेवचे नात कोणूय यो खंयचो यो आमी आमच्या देवा कडेन कितें फकाणां करता ती आमी आमचे भुरगे इतले यूथ हांगासर आहात आनीकूय आसात कोण सोसून घेवपाचे ना भुरगीं बायलां दादले जाणटे कोण सोसून घेवपाचे ना धर्मा कडेन फकाणां करूं नाकात इतलेंच मागूंक सोदता सगळ्या जनते कडेन ट्युरिझम मिनिस्टर कितें सांगूं सोदता ट्युरिझम मिनिस्टरान आपल्या तर्फे कितें आसा ते हांगासर पळोवचे मॅनेजमेंटा कडेन उलोवचे आनी हेन्सफोर्थ तेणेन मातशी खबरदारी तांकां घेवंक लावची की हांगासर असले पळत जावचे ना ही जे आमच्या स्थानिक आमदाराक पडटा आमदाराच्या कडेन तीच मागणी आसा की तेंच्यांनी मातशें हांगासर लक्ष घालचें आनी हेन्सफोर्थ असल्यो गजाली घडच्यो ना हेचे मातशें खबरदारी घेवची पूण हेजून जे कितें आयज घडलां तेचेर लक्ष मारचो कोण म्हणटा तुमी ना आयज जे कितें घडलां ते आमदारा मेरेन तुमी पावयतले आतां हय पावयतले वयतले आमी